wish each and every one of you a very blessed feast of Saint Joseph Vaz, a great missionary. And what is required in the church today is that we have missionaries. Every single Christian baptized needs to be a missionary like Saint Joseph Vaz. Celebrate this feast. May he bless us and make us missionaries like himself. This is my wish and my prayer for everyone. आयज व्हडे खुशालकायेन आनी भोगतीन आमच्या आस्कऱ्याची दोन प्रांताच्या आस्कऱ्याची बागेवन जुजेबाजाची आमी दोगांशीक परब समोरवता. वर्साच्या वर्सा ही परब आमकां खुशालकायेची घडणी जाल्यार ह्या वर्सा अदिकूच खुशालकायेची, कित्याक एका वदनान जुजेबाजाक बागेवंत म्हूण परगटायल्यार ह्या वर्साक 10 वर्सां जातात. आनी दुसरे सुवातेर ह्या वर्स आमकां पवित्सोबेच्या वांगड्यांक खरेंच म्हत्वाचें, कित्याक आमी उत्सवी कोरोस जुबली इयर समोरवता. देखून ह्या वर्सा समयार सगल्यांक तुमकां आमच्या भाव भयणी देवाच्या आशिर्वादान आनी कुर्बेन भरलेली बागेवन जुजेबाजाची परब हांव आवडेन. 9 दिसांची तयारी केल्या उपरांत आयज आमी 10व्या दिसाक कुर्बेक पावले. आमचे 9 दीस नवेन तशें 10व्या दिसाची परब एकदम बरे भाशेन जाली. जायतो लोक 1,40,000 वयर लोक हांगासर आयले, मिसांत वांटो घेतलो आनी सांताची मजत तांणी मागली. हे दिशेन म्हज्यान म्हणूं येता, खरेंच अंदूच्या वर्साक अदीक बरी जाल्या परब, लोकूय मायज मांडावळ बरी आनी सगळें बरे भाशेन जालां. आमी देवाक आनी सोमेस्तांक आर्गां दिता आनी दिनवासता. आयचे पणजे समयार आमच्या आस्काऱ्याचे मजतीन आमचे डायसिसीचेर भरपूर आशिर्वाद पडून आनी केलीत भाशेन आनी बऱ्या वावराक विसरल्या कार्डियालाक तेच परी नवे आदारी दिसपाक पवित्र आत्म्याची भरपूर जाणवाय, बरी भलायकी दी म्हूण मागताना आनी चालू आसलोले दुसरे परिस्थितीचो वावर फुडें व्हरून आनी आमचे डायसिसीक पुष्कळ आत्मीक बरेपणां येवं म्हूण बापा लागीं मागुया. ह्या नव्या वर्साच्या पयल्याच म्हयन्यांत आमी आसा. ह्या वर्साचे सुरवातेकूच आमचे आख्खे जिवीत देवाच्या हातान उबारता. गोंयचे नौकेत सांत जोसेफ वाज आपल्या देखीवंत आनी पोरचुलीत जिविता वरवीं क्रिस्ती जिविताची वाट आमकां दाखयता आनी बरवाशाचें केल जाता. तीच वाट चलिल्लो जेजू आतां थोड्याच वेळान ह्या उण्या सोऱ्याच्या रुपान आमचे मदें हाजीर जातलो. तर ही देणी भेटयतना आमचे आख्खे वरोस, आमची स्वप्नां, आमचे सुख दूख, आमची आख्खी जीण बापाच्या हातान घालतना ह्या सगळ्या वस्तू मदें शुभ वर्तमाना खातीर सगळ्यांक सपोर्ट जावचो आमचो आवडो बापाक भेटूया.
आमकां सुर्गीचें जेवण खाण करून दी. नितोड काळजांनी इंदेणी भेटोवन आनी हें जेवण खाण घेवन आमचें दिसा दिसाचें समर्पण तुका एक मोगाचें बलिदान जावं. अशें जेजूच्या मरणान आनी पुनर्जीवनपणान उगडापो जाल्लो तुजो मोग जेजू कळपणान त्या लोकां मदें परगटून आमकां तूं प्रयोग कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सोर पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सोर्फकाणी आनी सोर्फकाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जुसेवास ह्या तुज्या भक्ताचो मानान उगडास करूंक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्याबोन जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकोवन आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी प्रभात. आपलेच कुशेन गोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरें जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आमतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास. नव्यानी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा कोरा. Babartaco good por gotuya. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थाय. पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणान. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणान आपयली आमी सुभागी.
Tume moce Vittorio ce maka kawana, musi cerca tutran maka bolaiki memukeli. स्वर्गींच्या बापा,
Fagion Josephazak मान दिवन या आयचे दोबाशीक कोरबे समोयार संतोषान आमी घेतला त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुजें देवीक जिवीत आमचे भितर वाडोवन नवें बळ आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. हे पोरी तुज्या भक्ताची आनी आमच्या आस्काऱ्याची देख घेवन आमच्या भावा भयणीचे सोडगोणेचो हुस्को धरून शुभ वर्तमान परगटूंक धीरान आमी फुडें वचूं शिंकोर तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आशीर्वाद घेवन आमच्यो तकल्यो बागोवया. स्वर्ग उजोणेचो देव तुमकां आपलो आशीर्वाद दिवं आनी आपले सोबोसकायेन तुमचें जिवीत भरूं. सोर आकांतांतली तो तुमकां वाटाव आनी तुमची काळजां आपल्या मोगान थीर करूं. बाबार्थान बोरबाशान आनी मोगान तो तुमकां भरूं आनी ह्या संवसारांतलें तुमचें जिवीत बऱ्या कोरड्यांनी फळादीक करून सासणांच्या सुखाक तो तुमकां पावों. आनी सोर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सोबे सदांकाल आसूं. वचूया क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. रोजा कारवालो राय सानायला राय कल्याण दोंगर. हांव जायते फावटी न्ही येतो म्हणटालें म्हणल्यार पयलींच फावट येयलां आनी इतलें बरें दिसलां की तें फस्ट टायम न्ही हांव केन्ना हें चोवंक ना. पयसान चोयतालीं पळयता आसतना तेजीचे आनी हांव जाय फावटी म्हणटालें म्हाका म्हणल्यार
येवपाक जायनासलें. म्हाका पळय देखून म्हणल्यार संडे सॅटर्डे संडे म्हाका हांवें ताका मेळूंक ना येवपाक कामां वयतालो न्हू. आयज म्हणल्यार केशीच भाशेन म्हाका वर आनी म्हाका एकदम बरें दिसलें. नातिविदाद देसा चड पयसच्यान काणकोणच्यान येयला. वर्सान वर्स म्हाका चड भावार्थ हे 5 झुजे हे जाग्यार येवपाची. 5 झुजे आमचो गोंयकार इतले उमेदीन काळजीदारपणान आयज आमचो भावार्थ तेणें आपूण खालची जावन कुल्ली जावन आपल्याचें सगळें हें कितें हें आसलें तें व्यसनां बी ती बंदी करून काणकोणकार जालो आनी चलून तो श्रीलंका पावलो आनी थिंगा आमचो हो क्रिस्तांव भावार्थ दुसऱ्यांकूय पावयलो. ताका लागून आज 5 झुजा बाजाक जायते लोक मानतात. क्रिस्ती हो क्रिस्ती चड मानतात आनी ताका दिसता हे भावार्था वरवीं आनीकूय जेजूचो मोग फुडें व्हरूंक आमचे जायते भुरग्यांनी 5 झुजे भाशेन आज फुडें सरप चड गरजेचें आसा. पाद्री जावं जो माद्री जावं फुडें येवपाक. तेन्ना आज आमचो हे परबे निमित्तान हांव सगळ्यांक दिनवासता आनी परबी दिता की आज परब एकदम बरी जाली. नव्याना जायतो लाखांनी लोक हिंगा येयलो आनी ते निमित्तान 5 झुजेचें देवस्थान सदांच मुखार वचोंक आनी तें आनीकूय वाडोवंक आमच्या भुरग्यांकूय तें मोगान तें 5 झुजे वाजाचो वावर आनी फळादीक जावंक आमकां आनी सदांच आमचे गोंयचेर बेसांव आशिर्वाद शांती सगळें मदें आसूंक म्हजी मागणी. सगळ्यांक तुमकां बेसाची परबीं दिता. झुजेवाज आमच्या 2 प्रांताचो अस्कारी चानेराचे सोडोवेर एक पवित्र सभा कशी कुटूंब कशी ह्या जाग्यार आमी येता ताची भोक्ती वाडून ताचो भावार्थ पडून आमचोय भावार्थ खोलावता. जायतो लोक तुमी पळयला आसतलो आयचे परबी सोमयार पासून सगळीं मिसांग जायतो लोक जायतो मोग आमच्या गोंयच्या आस्काराचो झुजेवाजाचो. झुजेवाजाची भोक्ती अशीच पुराय गोंया प्रांतांत आमची वाडल्या पुरो म्हणून आमची मागणी. वॉट इज युअर एक्सपिरियन्स हियर? हांव ल्हान आसतना पयलींच्यान सँक्चुरी ते सायडीक ताची भोक्ती जाताली तेन्ना तो म्हणटा ब्लेसेडू आहलो. कॅननायजेशन आजूय तेजें जावंक नासलें पूण आतां हालींच आमी हांगासर ह्या पवित्र जाग्यार ताची भोक्ती आमी कोत्ता. हिंगासर येता तितलेय फावटी ताचे जिविताची नियाळ करूंक आमकां एक संदी मेळटा. इट इज एन ऑपॉर्च्युनिटी ताचे जिविताचेर पळोवंक ताचें जिवीत ताचें नदर मारूंक ताचे भाशेन आमी भाग घेवन जावंक आमी वावरूंक ती आमकां संदी. इट्स एन ऑपॉर्च्युनिटी फॉर मी एज वेल. जायत्यो आडक्यो जाल्यो पूण हे 5 जे वाजान म्हाका दिसता एक मिलाग्र करून आयज आमचें हें फेस्त बरे भाशेन जाल्लें आसा. आनी इतलेंच न्हय हांव आमच्या जे गव्हर्मेंटाक जावं चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा प्रमोद सावंत सराकूय हांव कालजांतान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ताणें जायतो हें फेस्त जावचें म्हणून ताणें जायतें हांगासर आमकां हेल्प केलो आसा. तशेंच आमचो आर्कोलॉजी मिनिस्टर सर सुभाष फळदेसाय हाकाय कालजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आर्कोलॉजी आमचो सेक्रेटरी मयेकर सर हाकाय थँक्यू म्हणटा. तशेंच डायरेक्टर ऑफ आर्कोलॉजी निलेश फळदेसाय हाकाय हांव कालजांतान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच सगळे आमचे जे गव्हर्मेंट जे आमकां तितलो सपोर्ट केलो आयज आमकां आमचे बरे भाशेन आमचें हें फेस्त जालें. ताका लागून हांव सगळ्यांक हांव कालजांतान देव बरें तोरी आसतना म्हाका भरपूर आमी आमचो कुडतरचो आमदार आमचो म्हजो इस्ट रेजिनाल्ड हाणें म्हाका भरपूर हेल्प केलो. जेन्ना आमी खंयच्याय टायमार जेन्ना हांवें आपयलो त्या टायमार तो येयलो आनी आमचें हें आयज फेस्त बरे भाशेन पावपाक पावलें. हांव तांकां सगल्यांक कालजांतान देव बरें.
आयज व्हडली खुशालकायेचो दीस जावन आसा. बागयोन जुजे वाजाची परब ही आमच्या सांकवाले गांवांत आयज आमची परत ही 10वी परब 10th आनीक व्हडलो खुशालकायेचो दीस आमकां सगळ्यांक गोंयकारांक. आनी हांव मागतां गोंयच्या सगळ्या गोंयच्या लोकां कडेन ही परब आमी आमचो बागयोन जुजे वाज आमकां हो सात आमचो गोंयचो बरेंच आमी बागयोन जालोलो म्हूण आमी सगळे खुशाल आसात. आनी परबेक इतलो लोक आयज ह्या परबेक जावं नोवेनाक येयलेलो आसा. सुमार 1.5 लाख लोक आमचो वावरती लोक येवन गेल्लो आसा. हांव मागतां बागयोन जुजे वाजान आमचे गोंयचे सगळे पवित्र सभेचेर बेसांवांनी आनी कुरपेन आमकां बोदचे. आनीक जे आमचे कसलेय डिफिकल्टी आसात ह्या सुवातेचेर हे आमकां देवान जेजून आनी सायबिणीन तशें कसलेंच कितेंय कारण आसलें जाल्यार हें आमकां देवान आमकां ही सहजकायेन आनी शांतीन ही आमकां जागो ही आमच्या बागयोन जुजे वाजाची ही आमकां व्हडली ही फुडें परब करपाक मेळप. आनी जागो आमकां ह्या जागेचो आमकां सिंपल कितें कसलीय आडखडी आसले जाल्यार बरे भाशेन हो जागो आमच्या ह्या बागयोन जुजेक मेळचो म्हूण मागतां. आनी हांव मागतां सगळे आमच्या गोंयच्या सगळ्या भावार्थ्यांक भोगतांक आनी आमच्या सरकारा कडेन चीफ मिनिस्टरा कडेन सगळे कन्सल ऑफ मिनिस्टरा कडेन आमी सगळे एकूच सहजकायेन शांतीन रावचे. आनी कसली कितें आसलें जाल्यार हो जागेचो बरे भाशेन सॉल्व आमी करपाक सरकारा कडेन चीफ मिनिस्टराक मागतां. उर्बेन हो जागो सिंपल जावन हे आमच्या बागयोन जुजेक मेळचो म्हणून जसो सगळ्यांक जे आमचे डीसी साहेब आसा फिलीप नेरी गांवचो देव ऑफिस आसा सीमा उतरेबद्दल सगळे बरे भशेन हे जागे खातीर आनी फादर कॅनेट पेरेराकूय काणकोणकार देव बरें करूं म्हणटा. तुमी हे सगळी बरे भशेन हे फेस्ताची परब तुमी केली आनी सगळे पाद्री भावांनी सगळे एकठांय रावन केले आनी सगळ्या गोंयच्या लोकांक तुमी आनी आमी सगळ्यांनी सपोर्ट ह्या जाग्याक करचो म्हूण मागता. आनी सगळो लोक तुमी आनी देव बरें करूं म्हणटा. आनी फेस्ताची परब तुमकां सगळ्यांक गोंयकारांक आनी एकट्या आमच्या गोंयचे भायर आसलेल्यांक काणकोणांत शेबाज तुमकां ही परबीची परब तुमकां आवडटा.